सी एम, जो तुमी ऑर्डिनन्स काडला, तितून सद्या डिलिमिटेशन प्रोसेस आहा तो मातसो लांबवतलो. सो तितून मुन्सिपालिटी इलेक्शनूय जे विधानसभा इलेक्शनां मागीर जातले काय अशें दिसता सद्या, सो? म्हज्या सरकाराचो ऑर्डिनन्स क्लियर आसा. तुमी जर काडून पळयशात जाल्यार सगळी कडले वार्ड फॉर्मेशन हे पॉप्युलेशन बेसिसाचेर आसता आनी ताकाच लागून त्या ऑर्डिनन्सान which is an population base आसा. आनी सेकंड, हाजे दर फावटी म्हणजे कोण तरी कोर्टान वयता. आतांय कोर्टान केस चालू आसा की रिजर्वेशन जे आसा पळय न्ही, हेका कितले तरी 6 वीक दिवचे. आमी सगळे रायट्स काडून इलेक्शन कमिशना कडेन दिल्या आनी सगळे रायट्स सांगता आसतना ताजे रिजर्वेशन्स कितले दीस आनी कितें हे सगळे त्या प्रमाणे, म्हणजे ताका दिसूय शेड्यूल दिला, कितें तें सगळें decided by the State Elections Commission. हे तांच्या हातान वयतले आनी ते इलेक्शन घेतले. पूण विधानसभा इलेक्शना पयलीं जातले, कारण तांचो टेन्युअर सद्या बेगीनूच सोंपता. हे हांव सांगू शकना की इलेक्शनां घेतलो आतां स्टेट इलेक्शन कमिशन, तुका स्टेट इलेक्शन कमिशन सांगू शकता. पूण पयलीं ते वोटर बेज हे आसताले न्हू तांचे डिलिमिटेशन. खातीर तुका आतां सांगलें. पॉप्युलेशन बेज हें जालां. हे आमी फाटले फावटी हो आमचो ऑर्डिनन्स हो चुकून फाटले फावटी तो वोटर बेज केल्लो. एक्चुअली बाकी सगळ्या राज्यांनी तो पॉप्युलेशन बेज आसा. हां, तो करेक्ट केला. करेक्ट.